मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमकां जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांत 29व्या वेस्वरांत 11वे वळींत अशीं उतरां मेळटात. म्हाका तुमचे विशीं म्हज्या मनांत एक येवजण आसा. ही येवजण शांती हाडपाची, निसंतण हाडपाची न्हय. ही येवजण तुमकां बरवशान बोल्लोलो बरो फुडार दिवपाची. देवाच्या मनांत एक एकल्याच्या मनशा विशीं येवजण आसा. तुमचे विशीं येवजण आसा, म्हजे विशीं येवजण आसा. आनी येवजण आमकां शांती दिवपाची, बरो बरवसो दिवपाची आनी बरो फुडार आमकां दिवपाची देवाची येवजण. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव केरीत भाशेन ही आपली येवजण आमच्या जिवितांत आपूण भितर सरून ही येवजण शार्ती पावोवंक वावुरता. जितली आमी देवाक उक्ती रावता, जितली आमी ताका आमच्या जिवितांत स्विकारता, तितले फावटी मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव आपली येवजण जी आमचे सोवें आसा, आपल्याची येवजण आमचे सोवें तो शार्ती पावयता जेन्ना देव आमच्या जिवितांत भितर सरता तेन्ना. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव कसो येता आमचे सोवें? देव येता जायत्या खुणा वरवीं तो आमकां भेटता. जायत्या खुणा वरवीं आमच्या जिवितांत तो भितर येता. मागीर ह्यो खुणा जावं देवाचें उतर वाचतना देव म्हजे लागीं उलयता, जावं हांव मागणें करता आसतना देव म्हाका जायतें शिकयता, जावं म्हज्या खासगी घोडितांनी म्हज्या सोवें जे घडण्यो घडटात तातूंतल्यान देव म्हजे लागीं उलयता आनी म्हाका जायतें तो शिकयता. मोगाळ बाबा भयणीनो, म्हणटकूच देव जायत्यो खुणा वापुट्टा आनी ह्या खुणा वरवीं आमकां आपली बरेपणां, आपली येवजण आमच्या जिवितांत तो दाखयता आनी आमचें जिवीत आपल्याक जाय ते प्रमाणें फुडें व्हरूंक तो आमकां आपयता. आयचो विशय असलोच, मारये भाशेन दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्यो खुणा वळखुया. मारये भाशेन दिसपट्ट्या जिवितांत देवाच्यो खुणा वळखुया. ओय मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव जायते भासाच्या खुणांनी आमचे सोवें येवंक सोदता. जो मनीस त्यो वळखता तो आपलें जिवीत जोडटा, पूण ज्यो खुणा वळखून घेना देव आमच्या जिवितांत येवंक सोदता म्हणून तो मनीस आपल्या जिवितांत सांडटा. सोजमूक एक काणी तुमचे मुखार हांव दवरतां. एक मनीस आसलो, भावार्थी, देवाचेर सारकोच भावार्थ दवरतालो. आनी अशें घडलें, एका दिसाक जायतो पावस पडलो आनी पावस पडोन ताच्या गांवांत हुंवार आयलो, बुट्टी आयली. आनी असल्या वेळार मोगाच्या बाबा भयणीनो, ताचें घर मोडोन गेलें आनी तो एकलोच उरलो, उदकांत बुडटालो, बुडपाचोच कसो आसलो. असल्या वेळार तो देवाक उलो मागता. देवा म्हणटा, आपल्यान म्हणटा जिवीतभर तुजेर भावार्थ दवरला, ह्या वेळार हांगासर यो आनी म्हाका साल्वार कर. आनी तेन्ना जेन्ना हें मागणें तो कोत्ता मनीस, तेन्ना एक बोट घेवन, हें व्हडें घेवन एक मनीस येता आनी म्हणटा, आरे यो, हांव तुका साल्वार कोत्तां, हांव तुका धोडेर पावयतां, तूं हांगासर उरल्यार बुडटलो, मरतलो. तेन्ना हो मनीस म्हणटा, आरे तूं कितें म्हाका साल्वार कोत्तलो? हांव सदांच देवाचेर भावार्थ दवरून येयला, म्हणटकच म्हाका जाय देव हांगासर येवन देवान म्हाका साल्वार केल्लो, तूं नाका, तूं वच. तो बोट घेवन तो गेलो. उपरांत तो पोत्तून तें उदक सारकेंच तकले वयर कशें पावोवंक येयल्लें. तेन्ना तो म्हणटा, देवा इतलो तेंप तुजेर भावार्थ दवरून हांव जियेला, कितें कोत्ता, तूं येयना आदार करूंक म्हाका? आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, तेन्ना रोखडेंच हेलिकॉप्टर येता आनी हेलिकॉप्टर येयलें म्हणटकूच थंयसान तो एकलो मनीस म्हणटा, आरे यो, आपूण तुका आदार कोत्ता, तुका ह्या उदकांतलो व्हरोन बऱ्या जाग्यार पावयता. तो म्हणटा, हे तूं नाका म्हाका, तूं नाका, देवान डायरेक्ट येवंक जाय, देवान डायरेक्ट येवन म्हाका साल्वार करूंक जाय. तूं मनीस मरे, हांव देवाचेर भावार्थ दवरपी, इतलीं वर्सां देवाचेर भावार्थ दवरून येयला आनी तूं म्हाका आदार कोत्तलो? आनी तेन्ना मागीर तो हेलिकॉप्टर घेवन तोय वेता
हो मनीस उदक चोडटा बुडटा मोता आनीक देवा मुखार जोडटेक पावता आनीक तेन्ना तो देवाक म्हणटा देवा कितें तूं कितलो भावाट तुजेर हांवें धरलो सदांच मागणें हांव कोत्तालो सदांच मिसाक वेतालो आनी जेन्ना म्हाका म्हजेर आकांत येयलो जेन्ना म्हाका तुजी गरज आसली त्या वेळार तूं खंय गेल्लो त्या वेळार आनी देवान ताका सांगलें जेन्ना तुवें म्हाका उलो मारलो हांव 2 फावटी येयलो पूण तुवें म्हाका मानून घेवंक ना पयलो हांव व्हडें घेवन येयलो दुसरे फावटी हेलिकॉप्टरा वरवीं येयलो मोगाच्या बाबा भयणीनो जायते फावटी देव आमचे लागीं जायत्या मनशां वरवीं देवाच्या उतरां वरवीं मागणें कोत्ता आसतना आमचे लागीं दर दिसाक उलयता आमच्या जिवितांत तो भितर येवंक सोदता आनी आमकां सगल्यांक न्हू एक बरें जिवीत दिवंक सोदता पूण आमी मनशां जायते फावटी देवाच्या खुणाक दोळे आमी धांपता आमी देव जे आमकां दाखोवंक सोदता देव ज्यो आमकां खुणा दिवन बऱ्या रस्त्यार व्हरोंक सोदता आमचें जिवीत साल्वार करूंक सोदता आमकां सोडवण दिवंक सोदता हे आमी जायते फावटी नाकारता आनी आमचे जायते आमचे येवजण्यो आमी आमकां जायते प्रमाणे आमचे जिवीत ह्या येवजणा प्रमाणे व्हरूंक सोदता मोगाच्या बाबा भयणीदो आयच्या पयल्या वाचपांत असलीच कितें आमकां खबर मेळटा आकाज राजा हाची खबर हो आकाज राजा सारको भियेल्लो थरथरलो कित्याक भियेल्लो कित्याक 2 राष्ट्रां एक जावन एफ्रायम आनी सिरिया म्हणटा ती दोगांयनी एक जावन जुदाचेर आक्रमण करपाचें आसली झूज करपाची आसली आनी ह्या खातीर हो राजा आकाज राजा सारकोसो भियेता आनी भियेल्ले पळोवन देव इजायास प्रवाद्याक सांगता वच म्हणटा आकाजा सुरश्यान ताका सांग की तूं एक कसली खुणा माग आनी आपूण ती करतलो देव इजायास प्रवाद्याक धाडटाना हे भाशेन सांगूंक धाडटा वच म्हणटा ताका सांग चोत्राय दवर आंग काडूं नाका भिवू नाका चोत्राय दवर गोट राव भिवू नाका ही बरवशाची उतरां इजायास प्रवाद्या वरवीं आकाजाक सांगूंक देव ताका इजायास प्रवाद्याक सांगता आनी जेन्ना इजायास प्रवादी आकाजा सुरशी वेता तेन्ना इजायास प्रवादी ताका सांगता तुका कसली खुणा माग आनी हांगासर आमकां बरी मेळटा ती पाताळ्यांतल्या खोलायेंतली वो उंच सर्गावेली जावं कसली खुणा तुका जाय देव तुका दिवंक तयार आसा म्हणजे देव सांगोंक सोदता आकाज म्हणटा चोय आतां 2 राष्ट्रां एक जावन तुजेर झूज करूंक सोदतात न्हू तूं भियेनाका हांव देव आसा तुजो हांव देव तुका राखूंक येता पूण आकाजान कितें केल्लें आकाज देवाचेर भावाट दवरिना ताणें आसिरिया म्हणटा त्या राजा सुरशी एक गठबंधन केल्लें आनी म्हणलोलें आपूण तुजो चाकर पासून जावन रावंक तयार आसा एफ्रायम आनीक सिरियाचेर तूं विरोध वच तांचे विरुद्ध तूं झूज कर आपूण तुजो चाकर पासून जावन रावंक तयार आसा मोगाच्या बाबा भयणीनो हांगासर हो आकाज राजा देवाचो आधार सोडटा मनशाचो आधार घेता एका राजाच्या आसिरियाच्या राजाचो आधार घेता देवाचो घेवंक ताका नाका आनी तो कितें म्हणटा जाणा तुमी मोगाच्या बाबा भयणीनो आयच्या ह्या वाचपांत आमकां बरे भाशेन मेळटा तें उतर हांव खुणा मागचो ना म्हाका सर्वेस्पराच्या देवाची परिक्षा करूं नाका अशें दिसता की आकाश सारको खरेंच भाग्यवंत मनीस म्हणून ना आकाश भियेल्लो आसलो आनी ताणें मनशाचो आदार मागलो देवाचो आदार मागूं ना देव इजायास प्रवाद्या वरवीं आकाशाक खुणा दिता पूण ही खुणा आकाश राजा मानून घेना तरी पूण देव ताका सोडिना शेकी तो ती खुणा दिता आनी म्हणटा की पळय एक आंखवार चली गोरबेस्त आसा रोकडीच ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव हें नांव ताका दवरचें जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मारयेची खबर मेळटा मारयेकूय गाब्रियल दूत एक खुणा घेवन येता एक संदेश घेवन येता आनी मारिया म्हणटा होय ही आसा हांव सर्वेस्परात साकून जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे आकाश राजा
देवाची खुणा मानून घेवंक ताका आडकोळ जाता. पूण मारिया देवाची खुणा जैसोर गाब्रियल दूत येवन तिका सांगता पळय म्हणटा तूं गोरबेज जातोली आनी एका पुताक तूं जल्म दितोली आनी ह्या पुताक तुवें जेजू म्हूण नांव दवरचें, तो सगल्याची सोडवण करतलो. हें की गाब्रियल दूत आंकवार मारयेक सांगता आनी आंकवार मारिया जरी हें मानून घेवंक कठीण आसलें तरी पूण मारिया हें मानून घेता, देवाची खुणा स्विकारता आनी आपल्या जिवितांत देवाची जी येवजण आसली ती शार्ती पावयता. मोगाच्या भावभयणीनो, दोन वस्तू आमी मारयेच्या जिवितांत पळयता, वो दोन गूण आमच्यांनी म्हणूंक जातात. पयले सुवातेर हें आपणें जें मारयेक येता तें स्विकारूंक सोंपें न्हय आसलें. कोणूच मानून घेवचो नासलो. एक आंकवार चेडूं गोरबेज जावपाचें हें कोणूच स्विकार करूंक तें सोंपें नासलें. तरी पूण आंकवार मारिया ती स्विकारता. कित्याक? पयले सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारिया कुरपेन बोल्लोली वस्तोरी आसली. कुरपेन आख्खीच ती कुरपेन बोल्लोली, फूल ऑफ ग्रेस. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारिया एक कुरपेन बोल्लोली आसली देखून देवाची खुणा ती मानून घेता. हें स्विकार करूंक तिका तें सोंपें जाता. जेन्ना आमी पातकांत आसता, वायटांत आसता, मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाच्यो खुणा वळखूंक आमचे लागीं जायना. देव आमचे लागीं उलयता हें मानून घेवंकूय आमकां जायना आनी देव आमकां बऱ्या रस्त्यार व्हरोंक सोदता हेंय आमकां जायते पावटी कठीण जाता. कित्याक? आमी पातकांत आसा. पूण मारिया पातकां विणी आसली, ती सगळीच कुरपेवंत आसली, कुरपेन बोल्लोली आसली. ह्या खातीर तिका हें सोंपें जाता देवाचें आयकूंक, ही खुणा वळखूंक आनी हे खुणे प्रमाणे आपलें जिवीत मांडून हाडूंक. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो, मारयेच्यान ही खुणा स्विकारूंक जाली. कित्याक? मारिया भावार्थाची वस्तोरी आसली. तिचे सोबें खोल खोल देवाचेर भावार्थ आसलो तिका. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, तिच्या भावार्थाक लागून तिच्यांनी हो जबाब दिवंक जालो, होय ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा प्रमाणे. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज देव आमच्याय जिवितांत जायत्या भासांनी येता. आमच्या जिवितांत तो रावंक सोदता आनी देवाचें वचनूय हेंच, हांव तुमकां सोडचो ना आनी केन्नाच सांडचो ना. पूण आमचेर भिरांत येता जायते पावटी, देव खंय आसा? देव कित्याक दिश्टी पडना? म्हज्या पिडेच्या वेळार, म्हज्या कश्टाच्या वेळार, म्हज्या आकांताच्या वेळार देव खंय आसा? मोगाळ भाव भयणीनो, दर दिसाक एक एकल्याक देव जायत्या भासांनी मेळोंक येताच. कित्याक? आमचो देव न्हू बिस्कुटो न्हू, आमचो देव पळोवन वेता तसलो न्हय. आमचो देव आमच्या सांगाताक आसा तसलो देव. आनी ह्याच खातीर आमी इमानुएल म्हणटा, गॉड इज वीथ अस. आमचो देव आमच्या सांगाताक आसा. तो आमकां सोडिना आनी केन्नाच सांडिना. एक आवय आपल्या भुरग्याक केन्नाच पोरो घालची ना, पूण एके आवयन पासून पोरो घातले जाल्यार हांव तुमचो देव तुमकां केन्नाच सांडचो ना. म्हणटकच हाचेर आमी भावार्थ धरूंक जाय मोगाळ भाव भयणीनो. आनीक देव आमच्या आकांताच्या वेळार, कश्टाच्या वेळार, सगल्या वेळार आमकां तो भेटूंक येता. आमच्या जिवितांत तो रावूंक येता, आमच्या जिवितांत तो मिसळ जावंक येता. हें आमी सगल्यांनी सोत मानूंक जाय. पूण तो येता ना, डायरेक्ट येना. हां, जेजू दिश्टी पडटा रे, जेजू दिश्टी पडला, आमी जायते पावटी धांवता न्हू, खंय कितें दिश्टी पडलें म्हणटकच सामकें झपकन धांवता, आमकां पळोवंक जाय. पूण ते भाशेन एका न्ही जेजू देव येना जायत. जायत्या खुणा वरवीं येता, खुणा वरवीं येता आनी आमकां जें कितें मॅसेज, संदेश म्हज्या जिविताक दिवंक जाय तो देव दीत रावता. तो हांवें फक्त उक्त्या मनान आयकूंक जाय. मोगाळ बाबा भयणीनो, सान फ्रांसीस शावेरूय आपल्या जिवितांत व्हड जावंक सोदतालो, पूण भाग्यवंत इनास लोयोला ताका एक खुणा जालो आनी तो परतून परतून ताका म्हणटालो, आख्खो संवसार जोडीत आनी आत्मो विबाडीत जाल्यार कसलो फायदो तुका. मातशें उशीर केलो आयकूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान, पूण ही खुणा ताका लागली. ही खुणा ताणें मानून घेतली. हे खुणेंतल्यान
देव आपल्या लागीं उलयता आनी आपल्याक कितें तरी करूंक आपयता, आपलें जिवीत बरें करूंक आपयता, हें भाग्योन फ्रांसिस्कान मानून घेतलें. आनी पळयात मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना ही खुणा ताणें स्विकारली तो जे देवाच्या मोगान पडलो आनी देवान उपरांत आपली येवजण भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान शार्ती पावयली. आनी आयज पासून आमी ताची भक्ती आमी करता, आयज पासून ताका आमी मान दिता येद्दो व्हडलो सांत म्हणून. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देव जायत्या खुणा वरवीं आमकां भेटूंक येता. जाल्यार आमी आतां कितें करचें? मारिया सदांच देवाचे खुणेक उक्ती जाली, वळखून घेतल्यो खुणा देव ज्यो आमकां दाखयता त्या खुणा वरवीं आपलें जिवीत मांडून हाडूंक आमी कितें करचें? पयले सुवातेर मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी देवाक ह्या खुणा वरवीं सोदूंक जाय. आतांच्या तेंपार रेडिओ ना, पूण पयलीं रेडिओ आसले. आतां कोणाच्या कारांत तरी आसतले रेडिओ. आमी ती फ्रिक्वेन्सी सारकी ट्यून केली म्हणटकच ते कांतार वो जे कितें संदेश वो कोण उलयता तें सारकें आयकूंक येता. ती तर फ्रिक्वेन्सी सारकी ट्यून करिना, कोण कितें उलयता तें आमकां सजमना. तेच भाशेन मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आयज देवाच्यो खुणा वळखतलीं जाल्यार आमी आमचें जिवीत देवाक ट्यून करूंक जाय, देवा सोवें. आनी जेन्ना आमी देवा सोवें तें ट्यून करतल्या तेन्ना देव कितें उलयता, कसल्या खुणा वरवीं म्हाका संदेश दिवंक सोदता, कितें तो म्हाका सांगूंक सोदता, हें मोगाच्या भावा भयणीनो म्हाका सजमतलें. आनी हे खुणे वरवीं हांव म्हज्या जिवितान जें बदलप हाडूंक जाय तें बदलप हांव हाडटलों. जे ह्या जिवितांत म्हाका खंयचे वाटेन वचूंक जाय ते वाटेन हांव चलतलों. आनी ह्या वरवीं देवाची येवजण जी म्हज्या जिवितांत आसा ती शार्ती पावतली. तर मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज हीच कृपा आमकां जोण एकल्याक मागुया. खुणा जायते भाशेन मेळटल्यो, फक्त त्यो आमी वाचूंक शिकूंक जाय. त्यो खुणा पळयोवन देव म्हाका कितें संदेश दिवंक सोदता तें आमी पळोवंक फावो. आनी हे भाशेन तरी आमी जिवीत जियेलें जाल्यार आमचें जिवीत बरें जातलें, बरवशान भरलेलो आमकां फुडार फावो जातलो. हेंच करूंक ह्या मिसान कृपा आनी बळ आमकां मागुया.